मुखेल वोड देवा हांव एक पातकी म्हजी काकलूत कोर। नियाळा कादार क्रिकेट खेळ आमकां सगळ्यांक आवडीचो। कोणूय खेळगड्यान 100 वा 200 धांव रन्स काडले जाल्यार खेळगडी आपले हेल्मेट आनी बॅट वयर उबारून मळबार दोळे लावन देवाक आर्गां दिता। हे तांचें कर्तव्य पळोवन कौतूक दिसता। अशेंच फुटबॉल खेळांतूय चलता। खुर्साची कुरू ते काडटात वो जमनीचो उमाव घेतात। आपोसलांनी जेजू लागीं मागलें, आमकां मागणें करूंक शिकय। जेजू तांकां आमचे बापा हें मागणें शिकयलें। मागण्या वरवीं आमचे आनी देवा मदें संबंद वाडटात। ताच्या एकवटान आमी जिवंक शिकता। तुटलेले संबंद गोड करूंक मागण्यांतल्यानूच जेजूक चिटकून रावुया। तोच आमचो ओरोम आनी शेवट। पयल्या वाचपान होजिया आमकां उगडास करता। म्हाका तुमचे योद्न नाकांत मोग जाय। होम नाका देवाची ओळख जाय। शिव वर्तमानांत एके वपारींतल्यान आमकां सिद्ध जाता देवाक कसले मागणे आमचे आवडटले तें। 2 वसूलदाराची देख आमी घेवया। देव हांव एक पातकी म्हजी काकलूत कोर। इतलेंच म्हणून देवाचो आशिर्वाद आनी मोग ताणें जिखून घेतलो आनी देवाक तो मानवलोलो जावन कुरपेन भरून घरा परतलोलो। जो आपणाकूच खालतो करता ताका देव सदांच वयर उबारता। अशेंच ताचे सवे घडलें। हांवें आनी तुवें कोणाची देख घेवची, फारिजेवाची वो 2 वसूलदाराची? म्हजो थाराव। 2 वसूलदारा परी ल्हानविकायेन पातकाचे बोगसणे देवा लागीं हांव मागतलों।